Auto K Suzuki brings you the monsoon offers. Do visit to grab the deals. आता ते थीम प्रोजेक्ट हाडटात आणि तुमका खबर असतले थंय एक नागनाथाचे देवस्थान असा आणि त्या नागनाथाचे देवस्थाना प्रसिद्ध भूतनाथाचे हे असा देऊळ असा आणि थंय प्रसिद्ध जो पै हे असता आमचो दुसरो जो पै असता जो कोजागिरी पौर्णिमेक जाता थंय तरंगा थंय पावतात कळ्ळें तुका आणि हे तरंगा थंय पावतात 50 मिटराचे तुम्ही हो थीम प्रोजेक्ट हाडून ही देव देवस्की आहात त्याची विडंबना करपाक सोदतात अरे हो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार जो पळय आसा तो देव देवी देवतांच्या धर्माच्या नावाचे चलता मतां काडटा लोकां सांगता आमी हिंदू धर्माचे आमी हिंदू देवदेवतांचे रक्षण करतले आमी दुसऱ्या धर्माक वाडोवंक दिवपाचे ना कळ्ळें तुका आमी फक्त हिंदू आनी हिंदूच म्हणटात जाल्यार पेडणेक म्हाका सांगात आतां जे वर जे पळय स्थानीक थंय लोक रावतात थंय देव देवस्की आसा तुमी सांबाळपाचे सोडून थंय तुमी थीम प्रोजेक्ट हाडटात आनी हाडटा आनी कसले प्रोजेक्ट हाडटात आतां थंय कितें येतलें कोणाक खबर आतां ती एक गेट बी आसा कळ्ळें तुका सद्याक आतां कितें आसा सद्याक लोक तेवटेन बॉल मारतात कॅसिनो नाका कळ्ळें तुका आतां ते ऑफ शोर आशिल्ले ते ऑन शोर हाडल्यात आनी शोर आयले म्हणटात कितें जाता थंय फक्त कॅसिनो व्हरनात थंय शिदळकी येता प्रोस्टिट्युशन येता मागीर थंय ड्रग्स येतात मागीर ते सोरो हे सगळे जे पळय आमच्या गोंयच्या लोकांक संस्कृतीक जे पळय बाधक आसात ते सगळे थंय वेव्हार चालू आसतात आनी म्हाका दिसता ही जी पळय थीम पार्क जी पळय आसा ती गेटवे फॉर पेडणे फॉर ऑल दीस इलेगलिटीज त्या खातीर हांव पेडणेच्या लोकांक तुमकां सांगूंक सोदतां की तुमी स्थानीक जो हो आसा नगराध्यक्ष आसा स्थानीक जो पळय आमदार आसा प्रवीण हर्लेकर ताका विचारात आरे एक दीस तो वयता नगराध्यक्षाक विचारता घेवन वयता आनी ताका सांगता की हो प्रोजेक्ट जावचो ना आनी आज आमी असेंब्लीक पळयतात की माविन गुदिनो कित्याक म्हणल्यार सर्व हाणें तो पास करता प्रोजेक्ट तर तुमचे कर्तव्य आसा तुमकां समज म्हणटा पेडणे वाजोवपाक जाय तुमची संस्कृती वाजोवपाक जाय तुमची देव देवस्की वाजोवपाक जाय तुमकां त्या देवाक वाजोवपाक जाय जाल्यार तुमी फुडाकार घेवन हो थीम प्रोजेक्ट आसा तुरंत वयचो चालू जाला थंय वेगळेवेगळ्या जनावरांचे थंय स्टॅच्यू हाडून दवरल्यात आनी कितें हाडून दवरलां तें सगळें एक थोथांड तें दाखोवप लोकांक कळ्ळें तुका आतां म्हाका समज फाल्यां समज म्हणटा थीम प्रोजेक्ट सुद्दां थंय आयलो जाल्यार ती एंट्री आसतली आनी एक आनी 2 रुपयांनी एंट्री ती आनी 10 आनी 15 रुपयांनी ती 500 रुपया घेतले कमीत कमी ती एक जस्ट जनरल एंट्री आसतली आतां म्हाका सांगात 500 रुपया घेवन आमचो जनरल जो पळय एक समज म्हणटा फॅमिली आसा ताका एक 500 रुपयांनी एक पळोवपाक मेळटलें ना एक फॅमिली भितर 4-5 लोक आसतात 2-2 हजार समज म्हणटा तुमी लोक घेवन समज म्हणटा एंट्री दितात आनी मुखार मागीर जेवपाचें खावपाचें आनी कितें आसतलें प्रोग्राम आसतले म्हणटगीर हें मोठें एक षडयंत्र दिसता म्हाका कळ्ळें तुका गुजराच्या कॉन्स्टिट्युशन जाल्लो आनी तो प्रोजेक्ट पेडणेच्या लोकांचे तो कित्याक हाडून घालता हें आमकां तेणी एसएमईन सांगपाक जाय तुज्या कॉन्स्टिट्युशन जर तुका लोकांनी ऑब्जेक्शन जर हाडला तर पेडणेच्या आमदारान ताका एक्सेप्ट कसो केलो आनी गोंयच्या सीएमान ताका येस कशें म्हटलें हें आमकां गोंयचे विधानसभेक जे ऑपोजिशन जे बसलेले आसा तेंच्यांनी ताका क्वेश्चन करपाक जाय आमी भायर लावून उलयतात हे आमचे जनतेक लागून उलयता आमी कोणाचे पर्सनल दुश्मन ना आमकां पेडणे मतदारसंघ आदी कसो आसलो देवदेवतांचो आसलो न्हू तसोच दवरपाक जाय आनी रावणांचो आमकां पेडणे मतदारसंघ नाका 5 तोणां 8 तोणां नाका आमकां एकाच तोणाचो जाय तो रामाचो जाय फाल्यां गाय तेंकां बागायत करूंक गावचे ना आनी लोक हांगारले पयलींच हांगा धंदो ना म्हणून हाडटा लोकां कडेन पोटा पाणाक हांगा पयशे ना लोकांचे बाग पंचायत जे आसा तेजे धंदो लोकांचो चलता आनी मेन गजाल म्हणजे कितें आसा हेतून आयज ही एरिया ही मुन्सिपाल्टी एरियेन पडटा आनी मुन्सिपाल्टी एरियेन ते मुन्सिपाल्टी हेंच्यांनी रेजोल्युशन घेवकूच ना विदाउट टेकिंग कॉन्फिडन्स इन टू मुन्सिपल कावन्सील तेंच्यांनी आयज हो प्रोजेक्ट कसो हाडपाचो केलो हो हांव सरकाराक प्रश्न करता पेडण्यान आमकां सुदारलेले जाय ना अशें न्ही पेडण्या मतदारसंघ एअरपोर्ट इंटरनॅशनल एअरपोर्ट येयलेलो आसा हांगा आनी हांगा येयला फुडें पेडणेची आयज वेवस्था आयज जे रोड मॅप जे आसा हो खरोखर सरकाराक करपाची पयली गरज आसा थीम प्रोजेक्ट हाडून हांगा पयली कंजेशन आसा हांगा पयली ट्रॅफीक सिस्टम फ्लो जावपाक जायना आनी हे कोणाक लागून तेंच्यांनी बरी प्रोजेक्ट हाडला आनी सरकाराचो पयसो आमी म्हणटा मोपा एअरपोर्टाक हांचे पयशे नासले हेंच्यांनी डीएमआर कंपनीक दिले पयशे ना म्हणून आनी तो मोपा एअरपोर्ट बांदलो आनी हांकां तुमी भायले लोक जे येतात हांगा आनी तांकां धंद्याक तुमी आमचो पयसो दिता कारण कितें आमकां कळपाक जाय इनवेस्टमेंट प्रमोशन जो बोर्ड जो आसा तेजे वतीन जर करतात तुमी हो प्रोजेक्ट तर तांकां हे आतां कोण तो पयसो कोणाक माविन गुदिनो कितलो क्रोज आसा आनी हांगाले आमदारान ताका सांगलेलें ना म्हूण सांगलेलें करूंक आपूण दिवचो ना सर्टनली आमदार ताका एस म्हूण सांगता आनी ग्रीन सिग्नल कसो दिता